माको काय नाका हेका ऐसे ड्रॉप झाली सकाळी रोबोट होता चला सकाळी आयज आमी आहाय कुर्तोरी आणि आमगे इश्यू म्हणल्यार आमगे शेतां उदक लागना. आमगे शेतां हे आमगेले पयलो ओळ म्हणटा हे शेतां तेजे उपरांत आसा सकयल मागीर कोंटेर मागीर आमगे बायड आनी मागीर सकयल वांयंग रोट्टी. सो हांवें एक लेटर केल्लें मामलेदारा आमगे थोड्या शेतकारांक सायन घेवन एक लेटर केल्लें जांद्राचे 10 तारखेर मामलेदारान लेटर केल्लें. लेटराचें हांवें म्हणलेलें आमकां शेतां उदक लागना आनी थोडेशे तळ्या उदक येता ते उदका लागून आमचे मदें झगडी जाताय. सो इन फ्युचर आमकां आमचे मदें झगडी जावपाक नाकाय म्हूण हांवें मामलेदाराक लेटर केल्लें अर्जंट बेसीस आमकां उदक प्रोविजन करचें म्हूण. आनी आमकां उदक शेतां उदक लागता आमगेले लागीं तळे आहा रायतळे तळे म्हणटात तेका ते तळ्याचें उदक आमगे पुर्वजांनी ते तळे राखून दवरलेलें आमी हिंगा शेत रोवन खाचें म्हूण आनी आमगे पोट भोंवचें म्हूण. सो आतां हेच चालू आहा हिंगा बोलदें जालो आहा हिंगा ते तळे आतां आमगेले कुर्तोरी फार्मरांगेले एसोसिएशन आहा रायतळे आनी वायगुंडे एसोसिएशन म्हण आहा ते एसोसिएशन अंडर हे तळे आहा आतां आनी ते कितें करता एवरी इयर ते तळ्या नुस्तें घालताय आनी ते पसून ते खाताय आनी तेंक दिसता ते आपल्याक एक बिजनेस म्हूण आनी तेणें स्लो आतां शेतकारां हे त्रास करपाक स्टार्ट केले. म्हणल्यार आतां ते कितें करताय शेतकारां त्रास करताय उदक सोडून दिनाय ते एवरी इयर हे प्रॉब्लेम जाता. हे आतांचे इशू न्ही हे बरे वर्सां पयलींचो हो इशू आसा आनी हेज्या पयलीं कोण उलयनासलो कित्याक शेतकारां हे मनीस मोठे मनीस कोण आहाय ते आमगे गांवां हे शेतकारां दामून दवरताय आनी तांकां भिवून दवरताय. सो आतां हांवें कितें केलें हांव हे शेत रोयत म्हूण हांवें एक इनिशिएटीव केलो एक लेटर केलें मामलेदाराक आनी ताका हांवें आनी CC कॉपी आमगे गांवचो MLA रेजिनल MLA तेका केली आनी प्रेजिडेंट एसोसिएशनाचो आनी हांवें शेतकार थोडे एकठांय करून हिंगा एक मिटींग घेयली त्या दिसा आमी बरें उलयले आनी प्रेजिडेंटूय म्हणपाक लागलो तुमगे शेतां उदक ना आपूण उदक लावन दिता आनी मागीर तो अशें करून उलयता बरें आश्वासन बी दिता पूण उदक सोडटा 2 दीस सोडटा तिसरे दिसा उदक बंद करता आनी इचारल्यार सांगता तळ्या उदक ना म्हूण पूण तळ्या उदक भरपूर आहा आमी चोयलें उदक भरपूर आहा पूण तो लावपाक सोदना. आतां कित्याक लावपाक सोदना तेगे कितें प्रॉब्लेम तें आमकां खबर ना. सो आमी तेजे उपरांत आमी आमकां रिजनलान म्हाका लेटर केली शेतकारांक घेवन आपल्या बगले यो म्हूण आनी हांव मागीर थोड्या शेतकारांक घेवन तेगे ऑफिसान गेलो मिटींग केली आनी रिजनलान ताका सांगिल्लें उदक सोड म्हूण शेतकारांक तेजे 1000 रुपया दंड म्हणलें आपूण उदक सोड म्हूण पूण तो उदक सोडना. एक पाट सोडलें ताणें उदक आनी 2 दीस कंटिन्यू दवरला आनी तिसरे दिसा परत बंद केला. तो आनी हांगा सकयल बायडा म्हणटा तें उदकूच लागना तें खुश आपल्या दोळ्यान येवन चोयलां बी तो जाणा उदक ना म्हूण तरी आसतना तो आतां म्हाका दिसता निमाण आतां 15 दीस जाताले आमगे शेतां उदक ना आनी आतां हो असो टायम येयलो आहा तेका उदक जायच नाजाल्यार आमगे शेतां कितें इल्लें येता तें आख्खें पोल जावन वयतलें. तेका लागून हांवें आमगे रुबड बाब ताका एक उलो मारलो आमकां मातशें तुजो आदार जाय म्हूण आमी शेतकारां आमी सारके हेल्पलेस जालो आहाय आमगे गांवचो MLA आमकां जायते भाशेन आमकां आदार करूंक सोदना अशें आमकां दिसता. कित्याक तेगे मनीस येवन शेतान चोवन गेलोले तो त्या बांदाचें उलयला तेजें हें करता पूण आमकां प्रायोरिटी आहा आमकां आमगे शेतां उदक जाय नाजाल्यार आमगे शेत मोत्ता. सो आमकां मेन म्हणल्यार आमकां शेतां उदक जाय. सो तेजें आमकां दिसता आमगे MLA व्हडलेच इंट्रस्ट घेयनायस म्हूण तेका लागून हांवें आमगे रोबोटाक आपयलो आनी तेका हांवें आमकां मातशें आदार कर म्हणून सांगिल्लें. कायतानान
आपल्याला डिफिकल्टी किती आहा ती सांगली. आयज 6 तारीख फेब्रुवारीची 2024. आयज घणघण वाजता अख्ख्या गोंयांत आनी तो घणघण करपाक हे लोकांक उबारून बस करून वतात. हे घणघण करपाच्या थिंगा वचोन आनी हेंची शेतां हिंगा सुकपाची. हेंचो जीव हेंचो शेतांचेर आहा आनी हे एसटी कम्युनिटीक एक टार्गेट जाल्लो आहा. क्लियरली कळटा एसटी कम्युनिटीक टार्गेट करतात. तेंची शेतां हें केल्यार उदक नासतना तेंच्या मुळांत तुमी दाखोवचें ही तेंची जमीन सुकी जाल्ली आहा. हिंगा तर उदक ना आनी ते वटेन परिस्थिती पळोवपाक ना. हो आनी आमचो कुट्टोरेचो MLA व्हडली भाशण करता. एग्रीकल्चर ह्या लेवलाचेर वयलां, एग्रीकल्चर त्या लेवलाचेर वयलां. अरे तूं उदकूच सोडना आनी खुंयच्या लेवलाचेर वयलां. आज ती उदक शेतकाराक एक आयज हेंकांच लॉस की उदक मागपाक पडटा म्हणून तेंकां हें येवपाक जाय. हें मागपाक गरजूच ना, ऑटोमॅटीक येवपाक जाय. शेतकारांचो हो हक्क तेंचो आनी तेंकां तोंड उगडपाक गरज पडनाका शेत रोवपाक जाय म्हणून. आनी तेंचें हें भात जें पळय शेत रोयलां तें पोल जातलें. पूण ह्या सरकाराक हें पडोन वचोंक ना. हे सरकाराक तो तेंचो येयलो तो दिल्ली सावन येयलो तो थिंगा फातोड्डा तेंकां हे लोकांक ते बसी भरून वतात. ते करूंक ते कापाज आहात. हे फकत ना बसी भरपाचे आनी थिंगा नारे लावपाचे, नाचपाचे लोकांनी. आनी हिंगा शेतां तेंची मरण वयतात. भातां तें पोल जाता तें तेंकां कळोन वचना. कोण भोंवत खूंय दारां मिटींग येवपाक जाय. मिटींगेक कोण येयला? देव येयला. तेंकां हे शेताची चड गरज. ही भूक मारता तेंची. हे शेतांचेर ती वयर सरल्या फामील राखल्या. हे गोंयकारपण सांबाळना. कोण येता तुमी वचपा हाल्या तुमी वसाय न्हिदाय थिंगा. कालची रातीचे कडेन वचून तुमी न्हिदों जाहलोली ना 2 दिसां राती कडेन वचून थिंगा न्हिदोन रावपा जाहलोलें. तुमी तेच इतलो मोग जाल जाल्यार आमकां जाल्यार कांय दिसना तेंच्यान कितें केलें म्हणून ह्या सरकारान. ह्या सरकारान आमकां आज उदक तर दिनात शेत रोवपाक. हो सरकार आमकां जाय कित्याक? वो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जो पळय आहा व्हडले ते भाशण ठोकता आनी वडा खाया, पाव खाया, ये खाया, वो खाया. हे जोक ते तुगे घराको दवर ना ते घराको कोण आहा तेंकां सांग. ते हे जोक सांगपा तुका आमी इल्लें करून हाडूना. तुगे काम करून हाडला. तुका तो हें ना तो तुका कॅपेबिलिटी ना. तुका दिसता जाणटी पिराय जाल्यार जर इलेक्शनाक कंटेस्ट करूं जायना. बसय मरे घरा कडेन. तुमी जाणटी जाल जाल्यार तरणाटे चान्स दियाय हे एग्रीकल्चर मुखार व्हरोंक. बसय तुमी नाजाल्यार हाल रिजायन जावन राव घरा. रि-इलेक्शन जावन दी, बाय इलेक्शन जावन दी. एग्रीकल्चर मिनिस्टराक सांगता. आनी WRD मिनिस्टर कितें करता? तुजी जबाबदारी आहा. तुमकां जर दिसता तुमची एज जाल्या सोडय, फाल्यां रेजिग्नेशन जाय आनी जावन दी थिंगा रि-इलेक्शन, बाय इलेक्शन जावन दी. वयतय थिंगा आमकां फोंडा घालता आनी ST कम्युनिटी फकत ना तुमकां हे बसी भरल्यो गेले. काल एक थिंग जोक केला ST कम्युनिटी लागून जाय जाण येयले ते मिडियाक उलयताय ते ST कम्युनिटी इतलो मोग तितलो मोग हे ST कम्युनिटी तुमी उदक दिनाय शेत रोवपाक आनी तुमी ST कम्युनिटी मरतले. तुमकां फकत ना वोट जायो तेन्ना तुमकां ही ST कम्युनिटी जाय. आनी थिंग कोण येताय तुमगेले ते फातोड्डा वो आनी खूंय येताय तेन्ना हो लोक जाय तुमकां. तुमगे स्ट्रेंथ दाखोवपाक बसी भरोवन व्हरोंक. आनी तुमकां ST कम्युनिटी कित्याक नाका? 2 कामां. तुमगे लिडर येताय तेन्ना जाय. ह्या कारणा लागून हे डबल इंजीन आमकां सरकार नाका. ह्या कारणा लागून आमकां गोंयाक रिजनल पार्टी जायो. तूं लिडर हेज लिडर यो ना तेज लिडर यो आमकां फरक पडना. यो आनी वच आमकां खबर आसना. आम तुजेर दवरलो ना. आमकां जाय आमची शेतां. डबल इंजीन जाल म्हणटच इफेक्ट जाता. बसी बंद आमी तेंकां ताळयो मारून तेंकां तकलेर तेंच्या पोस्टर लावपाचे, तोंडार रुपणी घालून रावपा पडटा थिंगा. आनी हो भावाक हेची परिस्थिती जाल्या ही इमोशनली हो शेत रोवन हो येयल्लो मनीस आज हो झगडटा आपल्या गांवच्या बसत सगळे शेतकारां बराबर रावन. आनी हे सरकाराक आनी हे कुट्टोरेच्या MLAक लॉस दिसपाक जाय. हे बायलेची आनी सगळ्यांची ही 80+ वर्स जालोली बायल. आज तुमी ह्या देंपराच्या समोर 1.5 वर जावपा जालो आसतली. हे 1.5 वराचे जाणटे बायलांक तुमी हे शेतांक देवयता. एक लॉस आसलोली. तुमी लॉस सोडून दिल्यो आहा. आनी वोटर मात आमकां कुट्टोरकारांक बी लॉस हेंकां वोट माल म्हणून दवर हेका असली लिडर आमी हाडटात म्हणून लॉस दवराय आनी गिन्यानान उजवाड घाराय. हांव मागता आमचो आमी हेजो फार्मींग कमिटीचो प्रेसिडेंट आहा जायत जाग्यार भारी वावुरता जायते कम्युनिटीक. हांव मागता बाब सैनीनी तुजी मातशें म्हायती दिवची तेंकां. नमस्कार गोंयकारांनो. हांव सैनी गोमीस आनी हांव
फार्मिंग सोसायटीचो प्रेसिडेंट. आज खूब दूख दिसता म्हाका हे आमची जाणटी एसटी भाव भयणां हिंगा तळमळटा त्या उदका आनी बारी हे वताच्या भारांत आज हिंगा उबो रावलो आसाय. कित्याक पासत रावले ती आयज हिंगा कोश्ट करून पोट बोताय. आपूण तेंचे जिवीत आख्खे शेताचेर चल्लेले आसा आनी तेमी हे शेतान काम करून आपल्या भुरग्या बाळांक व्हडकेनी शिकयली आनी तरी आसतना आज पासून ती जाणटे पिरायेर हे शेत रोवन खातात. तरी आसतना ते फावो तें उदो मेळना तेमकां. हेजें कारण कितें? हो सरपंच हिंगाचो खूंय आहा, पंच खूंय आहा, MLA खूंय आहा. हे बारीक समाजा लोकां कोण गेले ना तेमकां? दोळ हुजीर तुमकां हो बारीक समाजा लोक तळमळटा तो दिसतीपणा. हो फार्मींग तुमी हें करयाय तें करयाय. फार्मिंगा आटीच्या जायत्यो सवलती आसाय, व्हड व्हड स्कीमी आहाय, त्यो कित्याक पावनाय तेमकां? व्हड व्हड इव्हेंट कोताय तुमी. हे शेतकारांक फावो त्यो बरी सवलत मेळटाय वो तो सगळो पयस तुमगे बोर्सां वयता. कित्याक पावना हो फावो ती सवलत हे शेतकारांक कित्याक मेळना? वो एसटी समाजा लोकां हे दूख, ही पिडापीड, हे अत्याचार हे एसटी समाजाचेर हे अन्याय कित्याक जाताय हे आम सोबून घेवपा नाय. आनी एसटी समाजा लोकां बरोबर आम रावतले आनी आमचो भाव कायतान जो बावरी वावुरता हे गांवच्या लोकांक घेवन आनी हे शेताची पिकावळ काडून हे तोळे आसा आज हे तोळ्या उदो फावो ते परी हे एसटी भाव भयणांक फार्मरांक मेळना. कारण कितें? व इतली वर्सां पिळगी जाली हे तोळ्या उदकांनी एसटी समाजाची भाव भयणां शेत रोवन आपल्या पोट बोताली, आपल्या भुरग्यांक वाडयली तेमी. आयज ती भुरगीं शिकली, पोट बोताय, तरी आसतना ह्यो आवयो जायना तेमकडे चलो जायना, तरी आसतना शेतान वावर कोतात, पोट भरून दिसपट्टो घाम वारयताय, कोश्ट कोताय. हे सरकारा दिसतीपणा. वो आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर कित कोता? दिसतीपणा. फकत एसांब्ली वचपाच्यो आनी त्यो कविता म्हणपाची, ती चाटाड मारपाची जाले. एसटी समाजा लोकां दोळ उगत कोऱ्यान चोय जायना. कोदेल सोड सांगो तुका. ती चाटा मानाका, ती भाशणां ठोकनाका. आज एसटी समाजा लोकांचेर अन्याय जाता, जुलूमशाही जाता, ती दोळ उगत कोन चोय हे आम सोबून घेवपा ना. आनी आमी RGP पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स सदां एसटी फार्मरां सांगाता रावतले आनी सदांकाल आसतले. आनी आमी गोंयचे ही शेतां भाटाचो दोंगराचो इबाड जावपा दिवपा ना. हे तुमचो दोळ आसा हे शेतांचे, हे दोंगराचे, भाटांचे. आनी एसटी समाजा लोकांक काबार करून सोदताय तुमी, हे जावपा दिवपा ना. RG सदां तांचे बरोबर आसतली आनी आमी आहाय आनी आमचो सदां तांकां सपोर्ट आसतलो. आनी हांव मागता दर एक गोंयकारा लागीं जागृत जावची गरज आसा, उठची गरज आसा. तुमची भाटां, तुमची शेतां, तुमचे दोंगर पर्यावरण सांबाळूंक राखूंक. कित्याक आयज सरकारा दोळो वय थिंगसर शेतांचेर दोंगराचेर आनी एसटी समाजा लोकांक काबार करपा हे जावपा दिवपा नाय. आनी ताबडतोब हेचेर एक्शन घेवचे. आतां गेटी बिटी बंद केल्याय ते उदक सोडचें. आपणा बोर्सां भरून जाय म्हूण हे शेतकारां होणाक जायना काय? आपणा बोर्सां भरून जाय म्हूण हे शेतकारां रोडयना काय? आपणा बोर्सां भरून जाय म्हूण हे शेतकारां शेतपाड गायना काय? आज हे शेतां उदक जाय आसलें, हे शेताचे कोणोस येवच्या टायमार तुमी तांकां उदक बंद केलां. गेल्या त्या वर्सा तांकां खूब आजारान लुकसाण जालां. आयज जाय हें उदक. जशी बरी हे शेत गेल्या त्या वर्सा लुकसाणां पडलें, हे वर्सा लुकसाणां पडोवंक जायना. आनी एक्चुअली हे फार्मर आम लुकसाणां पडोवंक दिवपा ना. आम तेजे बरोबर रूप रावतले, रस्त्यार बसून पडटले, खूंय डिपार्टमेंटा वचून पडले आम पडटले, पूण आमी ओग रावपा नाय. ही जुलूमशाही, ही हुकूमशाही, हे अन्याय आम सोबून घेवपा नाय. आनी एसटी लोकांक फार्मरांक सोशिलां ते पुरो हेच्या फुडें सोंसपा नाय. आनी दर एका म्हज्या फार्मरां सांगता आमी आसतले, हांव आसतलो, म्हगे RG टीम आसतली सदांच. आनी गोंयकारांक सांगता एक सांगता, जरी तरी ही शेतां, ही भाटां, हे दोंगर, हे पर्यावरण राखतलो जाल्यार काँग्रेस BJP सरकारा घरान न्हिदूच पडटलो आमी. हे पावटी
आमी मोत मारूंक जाये फावो त्या मनशा नी शेतां भाटां दोंगर पर्यावरण आमची भुरगेंबाळाचो फ्युचर जर आमी बरे भाशेन कोतलो जाल्यार आमकां फकत आसा ती फकत RGP पार्टी आनी आमी आमकां काय बरो संदी दिल्ली आसा RGP पार्टीन आमचो सावथाचो कॅन्डिडेट बाब रुबर्ट पेरेरा एक तरणाटो हे फुडाकार घेयला तेणें आनी तुमकां सांगता दर एक आमच्या ST समाजाच्या लोकां बारीक शेतकारांच्या लोकां युथा सांगता बारीकसाणीन लक्ष घालचें आनी आमी हे रुबर्टा 16 मतां निवडून हाडया कित्याक हे शेतां हे आयज आमची हालत जाताय ते हेच्या फुडें जावपाक जायना आनी जरी तर काँग्रेस BJP सरकार येयलो हेच्या पास्ट जातलें आमचें गोंय हेच्या पास्ट जातली आमच्या शेतकारांची दोशी हेच्या पास्ट जातली आमचे ST कम्युनिटी लोकांचे हालत आनी ST लोकांचे हालत हे करपी फकत BJP आनी काँग्रेस सरकार हे जावपाक दिवपा नाय हे सोबून घेवपा नाय आमी आनी हांव मागता ताबडतोब हेजे एक्शन घेवचें आनी सरपंचा लागीं मागता पंचा लागीं मागता हेजे एक्शन घेवचें तूं उलय माय सांग तूं कितकोन जाता तें तूं कितकोन कास्तीक जाता शेताचो आज मुगे 9 भुरग्यां पोशिल्लीं इतल्या वर्सां कास्तीक जायनासलो आतां गेल्या त्या वर्सा सावन उदो सोडनाय हो कास्तीक आमकां मुखो तेजे चड उलोवपाक जायना माय उलय तूं कित जाला हय आमगे शेताचें आमकां कोण पोट भुरग्यां पोशीत न्हू आनी आतां आमी तुमकां आमकां उदो दिनाय आनी शेत पाळ घाताय तुमी आमगे आतां आपणाक बिल्डींग बांदूंक जाय म्हूण आमी केशें दिवपा नाय तुमी बिल्डींग बांदून आता आमगेलो ST समाजाचो प्रेसिडेंट येयला आमचो प्रेमानंद भाऊ हांवें ताका आपोवन हाडला या शेतां आमी उदो सोडनाय ते हांवें ताका लेटर घेवचो हांवें सगळो प्रोसेस केला बट गांधी मामलादारा लेटर केला शेतकारा कडेन सायन केल्या आनी मामलादारा इन्वायट केला आनी CC MLA केल्या आनी प्रेसिडेंटान आमगे शेतकारां वचीर रिफ्यूज केला घेयलो ना लेटर मोकोडे सो ते गेलो ना ते तेगे प्रॉब्लेम ते आमकां लागना पूण हांवें मामलादारा इन्वायट केला ते दिसा तेका येयला आसतलें येयला ते आमकां खबर ना मामलादारान म्हाका आज तसो रिप्लाय केलो ना सो आमी रायतोळे म्हणल्यार कुडतरी आमी आसा हांगा आनी जे हांगा आमचे शेत रोवपी लोक आसा ते ट्रायबल लोक आसा आनी जी शेतां आसता ती ट्रायबल लोकां कडेन जावं बहुजन समाजा कडेन जी शेतां आसात आज जो कश्टकरी समाज बहुजन समाजाचो लोक आसा तांकां खंय तरी तेंची शेतां पाड घालपाची गजाली हो सरकार करता आज हो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा तो मामलेदारा कडेन हो कंट्रोल आसता एक्चुअली तळ्याचें उदक सोडपाचें जावं तांकां कितें त्रास जाता ते सोल्युशन काडपाचें पूण आज वचत थंय गोंयभराक जे शेतकार आसा जे बहुजन समाजाचे जावं ट्रायबल लोक आसा आमगेले तांकां खंय तरी तेंचे पोटार मारपाच्यो ह्यो गजाली चल्ल्या सरकाराच्यो खंय तरी आमचे नीज गोंयकार हे घांटयांक हांगा हाडून आमची शेतां पुरोवन जावं आमचे नेचर डिस्ट्रक्ट करून दोंगर डिस्ट्रक्ट करून त्यांचे जमनी खावपाच्यो गजाली ह्यो गोंयभर चल्लेले आसा हांव गोंयभरचे जे आमचे बहुजन समाजाचे लोक आसा आनी ट्रायबल लोक आसा तेंच्यांनी आतां खंय तरी जागे जावपाची गरज आसा तेंचो जो मूलभूत अधिकार आसा जल जमीन आनी जंगल म्हणटा तशें हो तेंचो अधिकार आज खंय तरी हो सरकार काडून घेवपाक सोदता म्हटल्यारूच आज तेंचे हे शेत येयलां ते खंय तरी लायिल्लें शेत खंय तरी पोर्टरान येयलां आनी पोर्टरान येयले उपरांत ती आतां कोणसो भायर येवपाचें आसा म्हणजे जे भात पिकपाचें आसा हे स्टेजीर आसा तेन्ना जर तेंचें उदक जर आडयलें जाल्यार तेंची इतली कामाचो जो टायम वेस्ट ऑफ मनी आनी टायम म्हणटा तसो तेंची लायव्हलीहुडाचो पिरियड जो आसा तो वेस्ट जातलो आनी हांव सरकारा कडेन मागता आनी हो जो कोण हेजो आमचो कुडतरी जो मामलेदार लागता हांगा तेणी हेजेर हांगा नजर दिवपाक जाय आनी हे शेतकारांक खंय तरी न्याय दिवपाक जायो जेणे करून त्यांची शेताची जी पिकावळ आसा उदक लागवड आसा ही तांकां मेळपाक जाय हो अधिकार तेंचो उदक जशें तुमी म्हादय न्हंय कर्नाटकाक दिल्या तशें हेवूय कितें हांगा डिस्ट्रक्ट करूंक सोदता हे तेंचे नेचराचें जे उदक फ्लो आसा पळय हो बंद करपाचो तुमकां कोणी अधिकार दिवना इतलेंच सांगता हांव आनी तेंचो जर तुमी अधिकार दिना जाल्यार हे ऑफिसर कोण आसा मामलेदार आमी तेंचे दारान येवन बसपाक फाटीं फुडें रावपाना हांव सरकारा कडेन मागता शिटकावणी दिता
त्यांचे जर आज हे तर पोट मारले आम्ही तुमचे दारार येऊन बसतले आणि फाल्यां सकाळी कितें जालें जाल्यार हो सरकार ताका जबाबदार आसतलो इतले ताजे कडेन सांगूंक सोदता हांव. देव बरें करूं. येवकार सगळ्या. आता तुम्ही पळयला माय तुका कितली एज आसतली? 80 आसतली पळय. आता तेका मायची सगळी तशी आसा बावडी जाणटी आसा तेंगे आता पळयला तेका 81 एज आसा. जेन्ना आमी म्हणटा हे मायन आता हांगा कश्ट करून आयज खंय तरी शेत रोयला पण तेजे काळजां आसा पण हे सरकाराक दिसना. तेंचे आयचे दुख्ख आसा ती बावडी पळय वताचे ऑलमोस्ट आता टायम देड जाल्ले आसा ती आसा. आयज तेणी हे शेत खंय तरी आपले कश्ट करून रोयला जाल्यार सरकार म्हणटा शेत रोया भाजी रोया हेच गा म्हणून तेंगेले एक बेजीक बारीक जे उदक लागता हे शेतां आनी हांगा तळे आसा सायडीन तळे आसा जाल्यार तेंकां उदक कित्याक मेळना. आयज सरकार आयज मोदी येवपा आसा. मोदी येवपा जाल्यार तेंकां बसीन भरपा थंय वता बसोवपा रेडी आसा जाल्यार तेंकां उदक कित्याक दिना हो सरकार हेच गा म्हणून. सरकाराचे फेलियर पळया तुमी लोकां जाणटेल्या आयज खंय तर सरकारच म्हणटा शेत रोया म्हणटा जाल्यार जाणटेल्यांक कशें एक सादें उदक जे उदक तेंगे आयज खंय तरी आतां जें आतां जावपाचें आसा जेन्ना उदक गरज आसा तें मेळना म्हणल्यार पळया कितले फेलियर. हो सरकार आयज आमचे प्रत्येक शेतां भाटां कुळगां हे दोंगर सोंपोवपाक उठला. आमी जर हे सरकाराचे फुडें जर विश्वास दवरलो काँग्रेस आनी BJP दोनूय सरकार एक फक्त आमकां लोकांक पिशा काडटा आनी कांयच ना. जेन्ना आयज नॅशनल पार्टी आमकां गोंयकारांक सोंपोवपाक उठल्या सो आमी प्रत्येकानी आतां चिंतपाची गरज आसा. आयज जर आमी जर चिंतिना जाल्यार आमचे अशें जाणटेल्या बावडे 81 इयर्साचे आयज ते मायक जर हांगा रस्त्यार हाडटा जाल्यार चिंता तुमी फुडले आमची फ्युचराक कशें करतले. सो प्रत्येकानी आमी चिंतुया आनी विचार करुया हे सरकाराक आतां दाखोवया तेंची जागा दाखोवया. प्रत्येक इलेक्शन येतली आमीच लोकांनी तेंकां हाडला आमीच लोक तेंकां आतां बसोवपाक फाटीं फुडें रावची न्हू. सगळ्यांक देव बरें करूं. आणि फुडें सांगूंक सोदता हांव जे आतां गांवांनी हांव सांगूंक सोदतां जे ट्रायबल लोकांनी हें गोंय खंय तरी रिबिल्ड केलां म्हणजे गोंय वसयलां. हो नीज गोंयकार आसतो ट्रायबल लोक आसतो गोंय वसवणारो मनीस जावं आमचे ट्रायबलांनी हें गोंय घडयलां आनी हांगा कुडतरीन सुद्दां आमचे हे सगळे ट्रायबल लोक आसा आनी ट्रायबल लोकांचे सगळे हांगा आमकां बारीक पळोवंक वच जाल्यार फक्त बॅनरूच दिसता. जे कोण आमचे ट्रायबल लोक हे शेतकारांक हांगा न्याय दिवपाक तेंच्यांनी वावरोवपाक जाय आमी सांगूंक सोदता. नाल्यार तुमी फक्त पार्टी आमचो एजेंडा घेवन आमची शेतां नाशाडी करपाची गजाली करूं नाका. हे लोकांचेर नजर दवरात इतलेच आयचे घडये आमी सांगूंक सोदता. देव बरें करूं.